like, subscribe, and get notified. Two new refuse compactors were inaugurated today, marking a major step toward improving waste management in Vasco. These two new compactors will ease the workload. The event was attended by Panchayat Minister Moveen Godinho, Vasco MLA Krishnadaji Salkar, MMC Chairperson Girish Borkar, and other councillors. आमचे लास्ट 2 वर्सां आमचे काम चालूच आसा तशेंच आमकां सरान सांगलें तेंच्यांनी आपणाची एक रिक्षाची पंचरींग जाल्ली ती आमकां दिली तर आमी कमी पडटले म्हणून इवन लास्ट टायम गोवाची पेडा ती आमकां आनी एक रिक्षा मेळ्ळी तितून मॉनिटराचो हातभार तेणीच आमकां रेकमेंड केली आनी ती दिली न्यू हर्सवेन दिली आतां हे 2 गाडयो तशेंच आमी आनीक 10 गाडयो 10 रिक्षा मागलेल्यो आसा थोड्यो आमच्यो GSL दिता थोड्यो आमचे थ्रू म्युनिसिपालिटी आनी एक 2 आमचे JSW म्हटल्यार पूर्ण जशें दाजीन सांगलां आमी एक्चुअली आमचे कितें आमी धोरण दवरलें बाबा स्वच्छता ही सगळ्या आमच्या मुरगांव शहरांत आसपाक जाय पूण त्या खातीर कितें जाता आमच्या लेबरां कडेन जायना तेन्ना आमचे लेबर ते डबे घेवन येतात तेन्ना ते उखलता आनी एक जाग्यार दवरतात तेन्ना मागीर ते कुत्रे बीन सगळे उडोवन ते सगळे मॅच करतात पूण आमी चिंतलां बाबा सगळे येवन रिक्षा घेवन कलेक्ट करतली आनी डायरेक्ट वचून प्लांटर घालतली म्हणजे खंय तरी घाण जावची ना ब्लॅक स्पॉट जावचे ना आमी आतां अनेक ब्लॅक स्पॉट आमी सगळे क्लियर केल्ले पूण जशें तुमी सांगता आमी आमचे हितून सगळे बरे भशेन चलयता आमचे कामदार बरे काम करता पूण खंय तरी आमकां लोकांचें योगदान जाय लोकांनी तर स्वच्छता दवरली जाल्यार आमकां आनीक बरें इझी पडटलें दोनाय मिनिस्टरांनी आमदारान सांगलां तशेंच हांवूय एक सांगता बाबा एक तुमच्या माध्यमांतसून खंय तरी लोकांनी तर एक पावल फुडेकार घेतलो जाल्यार फुडें गोंयाचें आनी वास्को आमचें शहर एक बरें सुंदर शहर दिसपाक जाय जाल्यार तुमचें योगदान जाय. Are you coming for IFFI? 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 IFFI is a 9-day International Film Festival of India where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.